थोडो थोडो पाऊस पडो सूर्याचो देवून वचो गाडी येता फुडें सरो गाडी वास्को तावन बंबई येताना गाडयेर बसलेली गोंयची माणकां टाटा करताली दौलत माड आनी झाडां गाडी गोंयांतल्यान वयताना एकलो दुलपद म्हणो आपले गिटार घेवन चेडवां गायताली मोरे नाचोन उडोन शेगून गाली तिसरो ताळयो वाजोन गाडी धांवताली दोंगर आनी शेतां सोडून दिश्टी पडो गोंयची घरां